सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजांत अर्घ येता. सर्ग आनी संवसाराचो धनी तूं जावन असे, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन असे, देवांचो देव धनयाचो धनी सर्पद देव तूं जावन असे. आकाश म्हजे शियासण, पृथ्वी म्हजी पांयाची मणे म्हूण सांगले देव बापा. तूं आमच्या काळजांत तूं रावंक वस्ती करून तूं कशें व्हरते बापा, त्या पासून हांव तुका अर्घ येता. अमर देव तूं, अदृश्य देव तूं, अगम उजोडां जिवंचो देव तूं. तुका आराम ना, अंत ना, ससनाच्या ससनाक तूं जियेते. तुजे राजवडकी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक ती जावन आसा. हर एका काळांत, हर एका वेळान, हर एका दीस तूं एकलोच देव तूं जावन असे. वेळा काळा पुर्वीच आसलो तूं देव तूं जावन असे, आनी ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत आनी ताच्या उपरांत आसलो देव तूं जावन असे. म्हजे शिवाय दुसरो देव तुमकां आसचें न्ही म्हूण तुवें सांगलें बापा. तूं एकलोच जिवंत देव, महिमेन भरलेलो देव आनी सर्वांचो बापाय तूं जावन असे. देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. अस्तित्व नातले अस्तित्व हारसो देव तूं जावन असे. आपणे केल्ले भासोनी जारी करचो देव तूं जावन असे. आपल्या काळजांत ओडपण चिंतल्याक चकला देवचो आनी किरकोळ्यांक ऊंच उबारचो आनी भयंकर भिरांकोळ देव तूं जावन असे. तरी खालत्यांचे मागणे तूं आयकते बापा. त्या देखून आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ तुजें उतर आयकूंक तुवें आमकां हांगासर जमो केले बापा. तुज्या वर्त्या मोगान तुवें बसयलो तो पळयतात म्हजेर आनी हांगा तुज्या मोगान आयकूंक केले आ सर भाव भयणीचे तूं पाठय बापा. वय हर एक ते उतर पळयता तुवें प्रेड जाल्ले ते उतर जावन दी आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवेन तांचेच अभिप्रायान बगर त्याच पळयता सक्तेन बरोवन ते उतर आयकूंक घेवंक मानूंक घेवंक आनी स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक तूं आमकां कुरपानी याद दी बापा. हे सर मागणे हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. म्हणल्यार जेजूक आयकूंक जेजूच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमी आयका लागीं थोडे भुरगीं आसतात शिकूंक बारी पाटी, केन्नाय फेल जातात, तांकां बरे मार्क्स मेळना आनी केन्ना म्हणी तांकां रिजल्ट येयल्या वेळार फलितांश येयल्या वेळार तांणी तांचे आवय बापायक वचून घेवन तांचे रिजल्ट सांगचे तुमी आयका लागीं, तांचे फलितांश सांगचे तुमी आयका लागीं. सीदा वचून घेवन डाडा बाप्पा या मम्मा हांव फेल जालो म्हूण सांगतात गी. तशें कोणी सांगिनात वय मू. पयले काले म्हणटात हय तो फेल जाला, शेजारचो फेल जाला, मास्टराचो पोती फेल जाला आनी कोण कुरकाराचो पोती फेल जाला, थंय सांगता हांवूय फेल जाला म्हणटात वय मू. त्याला मातशे मारिले उणें पडटात गी ना. आयकूंक मेळचिल्ले जोर आयकूंक उणें मेळटा वय मू. उणें मार्क्स मेळ्ळ्यार तशेंच अरे ताका खाली 60 मेळ्ळा, ताका 50 मेळ्ळा आनी एकल्याक 40 मेळ्ळा, पूण म्हाका 41 मेळ्ळा. 99 मेळ्ळे, 98 मेळ्ळे, 100 मेळ्ळे केन्ना सांगिनात. आमचे कॉम्पिटिशन तांचे सांगता नासनात म्हणटात. आमचें कॉम्पिटिशन कोणा सांगता आमचे बरीत कोण शिकतात पळया तांचे बरी वय मू. मनशाचे स्वभाव ते जावन आसा भाव भयणीनो. पयले दुसऱ्यांचे उणेपण, दुसऱ्यांचे कितें पथकां मुखार हाडटात, मागीर तांचे सांगता हांवूय पथकी म्हूण घेवन वळखतात. आतां तुमकां हांवें विचारल्यार तुमच्या पैकी तुमचे मदें या आमच्या मदें व्हडलो पथकी कोण म्हूण विचारल्यार तुमी कोणी सांगचे ना हांव पथकी म्हूण गो बसतलात. पूण हांव जर तर अशें सांगी जाल्यार हांगा असल्या सर्व पैकी व्हडलो पथकी हांवूच म्हणल्यार मागीर तुमी सांगतलो वय हांवूय पथकी. पयलो कोण बदलाम जायची सांगतलो तर पयले पाठ जायची वय मू. पयले म्हजी पथकाय वळखूंक घेवची तेन्ना सक्कट सांगता आमी पथके म्हूण घेवन. सुरू ह्या संवसारांत पाताक घडल्या वेळार आदावनी तशें केलें वय मू. आमी तर एक घडी आमी आयकुया. सुरू पाताक जाल्ल्या वेळार आदावन देवा लागीं कशी जाप दिली आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक सुरू 3 आनी ओल्ड 9 ते 11 पर्यंत आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 9 to 11. सरेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय. तूं खंय आसाय. ताणें जाप दिली तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. हांव लिपलो म्हणजे सांगता वय मू. येदोळ पर्यंत देवा मुखार तो लिपनातलो, देवाक मेळूंक तो वेतलो आनी देव केन्ना राखून रावतलो. पूण आतां तो सांगता हांव लिपला म्हणजे सांगता वय मू. आतां हो लिपूंक कारण कितें वय पाताक. एक पाताक पळय कशें आमकां देवातान लिपयता गे पळय.
हांगासर आमी पाटी येया अनेक उतर आमी आयकुया जो आमच्या वांजेलांत अवसर 3 आनी ओळ 20 आनी 20 आनी 1 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 20 थावन 21 पर्यंत आमी आयकुया. खोटेपण आदतल्या मनशाक हां उजवाड म्हळ्यार जायना, हां खोटेपण आदातल्या मनशाक उजवाड म्हणल्यार जायना. आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाये म्हणून तो उजवाडा सरशी येना. तो उजवाडा सरशी येना. पळया भाव भयणीनो, जायत्या ह्या संवसारांत मनीस आसात, आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी आसात, खंयच्या जाग्याक तेणे वचूंक तयार आसात. पोंडशेतरे वतात, नोवेनाक वतात, खंयसर वतात, पूण देवाचे उतार तांकां आयकूंक नाका. जायतेने सांगले हांवें आयकले आसा. म्हाका देवाचे उतार आयकतना एक तरेची भिरांत दिसता म्हणजे सांगचे. म्हाका भेन दिसता. तुमकां म्हणजे भेन दिसता गी? कित्याक म्हळ्यार भें तांकां दिसचें न्ही, दिसाकी भेन दिसचें कोणाक? तांचे भितर एकलो आसा जेजूक पळोवन घेवन थरथरतलो पळया. कितें जेजू परमन्न देवाचे पुता म्हणजे खबरे कितें येयला म्हण भियेतलो पळय, तो ताचे भितर केदळा पर्यंत आसा पळया. तेन्ना पर्यंत तांकां भिरांत भाव भयणीनो. जायतें की देवाचे उतार आयकूंक नाका, वस्ती रितीर करूंक नाका, दुसरें कितेंय होवना, हरेक होवना, खंयचेय होवना, मिसाचे बलिदानी होवना, प्रेजा वर्शिपी होवना, साक्षी होवना, आराधना सहित्य होवना, पूण देवाचे उतार आयकूंक नाका. कित्याक म्हळ्यार एकलो भितर एकलो आसा, आयकूंक तो दिना भाव भयणीनो. आनी की गुंडायन आनी सत आसा तशें प्रगट करतना ते आयकूंक आमकां तो सोडिना. तो आसता पर्यंत, ते खोटेपण आसता पर्यंत तांकां उजवाडा सरशी येवंक जायना म्हूण सांगता. मुखार 21. पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस कोण सदाच्या वाटेन चलता, देवाक मानता तेंच आपणें केला म्हण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी कोण येता. देवाक मानता तशें तो जियेता, देवाक मानून तो जियेता, तो मात्र मुखार उजवाडा सरशी येता. तो मात्र उजवाडा सरशी येता. कित्याक? आपणे केल्ले बरे करनी दिसून येजी म्हूण घेवन वैमू स्वता प्रमाणे जियेतलो मनीस मात देवाक मेळोंक तो भियेना. सगळो हप्तो पळया, कोण पळय देवाच्या एकवटान तसो जियेला, सदांच मागणें करून घेवन या आनी कितें देवाचे तर आयकून घेवन देवाच्या एकवटान जियेला पळय, तांकां कांय भिरांत ना. हांगासर देवाचे तर आयकूंक भाव भयणीनो. आतां तुमकां जाल्यार पळया, हांवें तुमकां विचारल्यार आतां सकाळी 8 ते 4 वरां पर्यंत केवल देवाचे तर मात प्रगट केल्यार कितले लोक आयकूंक तयार आसात? केवल देवाचे तर मात, दुसरें कांयच ना, प्रेज वर्शीप ना, कांयच ना. आसा समाधान आसा तुवें. कित्याक म्हळ्यार ती आयकून ती तान आनी भूक आमची थंय वाडला सडला, त्या देखून आमी आयकूंक तयार आसात. पूण जायत्यांक ती आयकूंक नाका. कित्याक ती पाताक ते खोटेपण आसता पर्यंत तांकां देवातान ते लिपयता आनी देखूनच हांगासर आदां लिपोवन बसता. त्या पाटी वचून आमी आयकुया मुखार कितें जालें. देवान ताका सवाल केलें, हां तूं विणगो आसाय म्हण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली. आतां दादल्याची जाप पळय, दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ली. तुवें म्हाका सांगातीन करून दिल्ली. स्त्रियेन त्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें. तिणें म्हाका तें फळ म्हाका हाण दिलें आनी हांवें तें केलें. वय पयले बादला मस्त देवाचेर तुवें दिल्लें तें सांगातें हांवें विसरूंक ना, आनी तिणें म्हाका हाण दिलें, हांवें तिका वचून विसरूंक ना. पळया न्ही. मागीर स्त्री तशेंच सांगता, सर्पान म्हाका दिलें. आनी सर्पाक कितें करचें? पाटी घेवन पळयलें कोंबणे आसात गी, वाग आसा गी, यानी कितें हसत आसा गी, ताचे मात्र घाल्या म्हणजे कोणी नातले. मागीर ओगे रावलो. ताका काय शिराप पडले आनी कोण आदावांकी शिराप पडले. आतां आसूं दी, आदाव गेलो वैमू, आतां आसा आदाव, ताचे हाडां सोदल्यारय मेळचें ना वैमू, पूण तो स्वभाव आसा की ना? आसा. पळया आनीक तो पाताक म्हळ्यार आनीकी आमचें तें कशें तें थंय दिसून येता. पळया केन्ना आमी ताणें पातक केलें, तिणें पातक केलें. पळया भाव भयणीनो, आमकां हांगासर दिवचें देवाचें तें सक्टंकी वैमू. हांगा भितर आसल्या मात्र भायर आसल्यांक ना तशें म्हणे आसा गी. सक्टंकी देवाचें उतर. पात्रांव सांगलें आसा, हे उतर म्हाका धर ना, सक्टंकी देवाचें उतर. आतां एकलो बरें करून आयकता, मानून घेता, जिणी बदलिता, पूण एकलो आयकना, जिणी बदलिना. आतां देव आसा पळय, दोगांकी अवकाश दिता वैमू, दोगांकी अवकाश दिता. एकल्यान स्विकार केल्यार ताका आशिर्वाद आसा, एकलो तिरस्कार केल्यार देव ताजे गेले किसारता भाव भयणीनो. आतां पळया, आमचें उणेपण आमचे खातीर आतां कोण आसता पळय तांकां आमी मुखार धरचें न्ही. आतां तो आयकना, ती आयकना, ती पाता करता, ती भावार्थान नात, देखून म्हजो भावार्थ उणें जाला म्हणून केदींच आमी देवाक नीप दिवंक ना भाव भयण. हेरांची आमी जर्ती करूंक ना, हेरांचें उणेपण आमी सोदूंक ना. आतां पवित्र पुस्तकांत तुमी पळया, दोगां मनशाक हांव मुखार दवरता. एकलो पेद्रो आसलो आनी एक पावलो आसलो. पेद्रो कितली वर्सां लागली एक सारके वाटे येवचे खातीर. कितले बरें तो सुकून पडलो ना. जेजू सांगतच तो आसलो, परतें परतें म्हणल्यार बरें तो सुकून पडटलो. पूण पावलाक पळया,
एकच ताळो ताणें आयकलो, निमाणो श्वास पर्यंत ताणें देवाक तो विश्वास रावलो. निमाणो श्वास पर्यंत केदीकच तो संवसारा फाटी गेल्लो ना. 2 घडीत आसत वयमू, पूण निमाणे दोगी जाण मानवले ना देवाक. ते गरजेचे भाव भयणीनो. देखून आतां सापळ्या आमचे उणेपण आमचे खातीर तो तशें ती तशें म्हणून आमी केदीकच दुसऱ्यांचेर आमी बदलाम घालूंक ना. बगर आमचे थंय अशें कितें मेळेपण आसा गे, पथकां आसा गे, ते आमी सांडूंक जायचे भाव भयणीनो. देव साकटांक अवकाश दिता. साकटांक कितें आतां देवाक सक्कडी ते मानवतात की केवळ उतर आयकतले मात मानवतात वयमू. कोण उतर आयकनात पळय तांचे लेगीत देव तांचे लेगीत ते डील म्हणटा पळय तांकां दुसरे रितीन तो शिक्षा दिता या दुसरे रितीन तो पळोवंक येता भाव भयणीनो. तशें म्हूण घेन आतां दुसऱ्यांचे आमी उणेपण मुखार धरून घेन आमी देखून पाताक करता आनी आमी सुकोवंक पडटा केदीकच आमी सांगूंकच ना. हेरांच्या म्हळ्यार ते उतार आसा न्ही गे रोमाकारांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 14 आनी 4 कितें सांगता. हे धनयाचे साखरेची न्हीद करूंक तूं कोण घे सरता पळय आमी आयकुया. आनी एकल्याच्या साकराची अनेकल्याच्या साखराची न्याय नीत करूंक न्याय न्हीद करूंक तूं कोण मुखार तो जिखता की सलवता तें पळोवन घेवंक तसोच धनी आसा. तो जिखता गे सलवता गे पळोवन ताचो धनी आसा तो पळोवंक येता लेक. मागीर पूण तो साकर जिखतलोच तो साकर जिखतलोच भाव भयणीनो. कित्याक तो जिकासो करूंक देवाक शाती आसा. देवाक शाती आसा. देखून आमकां ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जेवंक जायना म्हणल्या उपरांत केदीकच आमी अशें सांगूंक नजो उतर दिल्ले भाव सुकोवन पडटात आमी सुकोवन पडचे व्हडले गी, सेवेंत असले सुकोवन पडटात आमी सुकोवन पडचे व्हडले, हे केदीकच आमी सांगूंक नजो भाव भयण. देव खंयच्या घडये कोणाक पळयतात बरता वंसो बरता आमी सांगूंक जायना. आनी हे काम कोण करतले न्ही जाय की एका काळार कोण करतले. आमी आयकुया माते वचो वांजेल अवसो 23 आनी 26 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 24 कितें सांगता. हे कोणातान सुरू जाला आमी आयकुया. वाट व्हरतल्या कुरड्यानो किमस तुमी घालतात पळय किमस तुमी घालतात पूण खरें सगळेंच गिळतात. एक निजा की कामां कोणाची की कोणा थंय व्हडली व्हडली पथकां आसात, अपराध आसात, उणेपण आसात, तांबडी पथकां ती भितर दवरून घेतात आनी हेरांचे कितें ल्हानशें कितें काम आसा पळय किमस म्हणटात पळय तसले पथकां ती घालतात. आनी हे फारीजेवन केल्ले भाव भयणीनो. तसल्यांक देव विरोध रावला, जेजो विरोध रावला, कपटीपणाचें खंडन ताणें केलं. हे आमी केदीकच करचें न्ही. हेरांचे आमी पथकां आमी दाखोवन दितात म्हणल्यार पयले अशें अर्थ कितें गे म्हणल्यार आमचे ते आनी व्हडले पथकां आसा म्हणूनच अर्थ. हेरांचे आमी सुखी दाखयतात म्हणल्यार अर्थ कितें आमचे ते आनी व्हडले पथकां आसात देखून आमी हेरांचे ल्हानशे किमस म्हणटा पळय ल्हानशे पथकां आमी वयर करता कित्याक आमची पथकां आमचे खातीर. देखूनच देव कितें सांगता अवसो 7 आनी 4 तातूंतच आमी आयकुया. पहिल्यांची जर्ती करनाका म्हणटा. अवसर 7 आनी 4 कितें सांगता. आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडे आसता व्हडले आडे तूं दवरून घेतले तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड आनी हेरांच्या दोळ्यांत किसर काडूंक तूं वेते म्हूण तुवें कशें सांगचें. पळया मुखार कपट्या म्हूण सांगता. कपट्या तुज्या दोळ्यांतले आडे पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. देखून ते 15 कांतार आसा न्ही गी. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडले पयले ते तूं काड किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडले पयले ते तूं काड किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणचो ना. जर्तिकाचे अधिकार केवळ जेजूक मात्र आसा वैमू आनी देवाच्या उतराक मात्र आसा. आनी कोण देवाचे परगट करता पळय ताका मात्र केवळ देवाच्या उतरा प्रमाणे मात्र ते पथकां सुखी दाखोवन दिवचे वरेक मात्र भाव भयणीनो. मागीर सकल्या उपरांत ताका ते अधिकार ना. देखूनच आमी केदीक हेरांची जर्ती करचे न्ही उणेपण दाखोवचें न्ही. बगर आमचें थंय कितें उणेपण आसा केन्ना आमचें कंपेरिजन देवा जेजू आनी म्हजे मदें आसूंक जायचें. पेलो कसो आसा ते आमकां पळोवन वचूंक ना. जेजू कसो आसलो आनी आमी कशें जायची ते आमी चिंतू पळोवंक जायची आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक जायची.
आयल्यावर बोंबाय ते घडी जाले तुमकां कळीत आसा की एका लोकल ट्रेनर एकल्यानं आनी ताचे जिवूच काडले. ऐकाले गे वाचला गी ल्हानशें कारण वयमू तो केवळ ताका सांगले ते बागेल बंद कर ओपन दवर म्हूण सांगले. तो पावस येता आसा म्हणून एका तरणाट्यान बागेल बंद केले. देखून आनेकल्यान सांगले बागेल उक्ते कर साईबा म्हूण सांगले. आनी ताणें आयकूंक ना. ताचे मदें उलोवणें जालें, आर्ग्युमेंट जाले, वादविवाद जाले, मागीर मारामारी जाले, झगडे जाले. निमाणे ताणें सुरी काण घेतले आनी कोच्चें कोच्चें म्हणल्यार बरी ताका नाश करून उडयले वयमू. ल्हानशें कारणा खातीर पळया भाव भयण आमी सांगतात न्ही की ल्हानशें कारण ह्या कारणा खातीर एकल्याचो जीवच गेलो पळय. एकल्याचो जीव वचोंक एक ल्हानशें एक कारण पुरो भाव भयणीनो. कालचे पात्राबान एक घडी सांगले न्ही की एका दादल्यान ताचे स्त्रियेचे दुबावा खातीर केवळ एक दुबाव म्हणल्या खातीर नाश करून उडयले मगीर. आनी कित्याक हे नाश ह्या संवसारान ह्या प्रमाणे जावनच आसा. कित्याक खोटेपण सहन नासा भाव भयणीनो, वायट सहन नासा, जायती पातकां ह्या संवसारान सहन नासा. आतां पळोवंक गेल्यार निजाकी ते एक झगडे करचे या मारामारी करचे एक विशय गी, हे बागेल उक्ते दवरचे बंद करचे एक विशय गी, विशय ते न्ही पळया. पूण कित्याक तितलो एक राग द्वेश कित्याक त्या मनशाचा तसलो एक राग येवंक कारण जालें, तेजें मूळ कितें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताका जावंक पुरो राग आनी कोणाचेरय आसा वयमू, राग आनी कोणाचेरय आसा. तो मस्त फ्रस्ट्रेशन जाला की या देदेस्पो जाला की तो राग मागीर आनी कोणाचेरय काडटा. आतां मनीस जायते फाटी राग काडूंक कारण कितें गी म्हळ्यार मुकलो मनीस येव म्हण न्ही, मुकलो मनीसाचो वैरी म्हूण घेवन न्ही, वैरी आनी कोणगी आसता, दुस्मान आनी कोणगी आसता. ताजेर ताका राग काडूंक जायना. देखून मुखार कोण मारता पळय ताजेर मागीर राग काडटा आनी ताका जीव शिस्त मारता भाव भयण. देखूनच जेजू आमकां कितें सांगता, राग करिनाका या जीवशी मारिनाका म्हूण सांगिना. ते सुरू जाता खंय पळय, ते मूळ पळया, ते मूळ जेजू आमकां दाखोवन दिता. आज आमी आयकुया मातेवाचो वांजेल अवसर 5 आनी वोळ 20 आनी 1 तान 20 आनी 2 पर्यंत आमी आयकुया. आतां जीवशी मातशें एक हे न्ही म्हळ्यार ते व्हडले न्ही, पूण ते जीवशी मातशें ते चिंता खंयच्यान सुरू जाता ते जेजू आमकां दाखोवन दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 21 to 22. आमच्या पुर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला, जीवशी मारी नाका. जीवशी मारी नाका म्हणून पुर्वजांक सांगला. खंयसा सांगला हांगासर मागीर पाटे येया. निर्गमनाचो बूक अवसर 20 आनी वोळ 13 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 13 मागीर हांगा पाटे येया. निर्गमनाचो बूक अवसर 20 आनी वोळ 13. जीवशी मारी नाका. जीवशी मारी नाका. आनीक उतर आमी आयकुया तातूनच 21 वर्स 12 तातूनच आसा. 21 वर्स 12 कितें सांगता. थंयसर खून म्हणून बरयला पळया. जो कोण एका मनशाक मारता आनी ताचो जीव काडता, ताचो जीव काडता, ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. पण एकल्याचो जीव काडटल्यांक मरणाची शिक्षा दिवंक जायची म्हणटा. पूण जेजू 9 वेसलान कितें सांगता आतां पाटी येवन आमी आयकुया 20 आनी 1. जो कोण जीवशी मारता ताका निती सभेक झटतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता, जो कोण आपल्या भावाचेर या भयणीचेर रागार रावता, ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय. ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरेपेद्दा म्हणटा पुरो ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय. राग करतल्याकच तुमी निती सभे मुखार हाडीत जाय म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार हे सुरू जाता रागावरी भाव भयणीन. कोणी सीदा वचोंक कोणाक जीवशी मारना. एक राग ते दवरून घेवन आतां पळया खंयचोय ते मनीस आसूं दी सट्टांच्या मतींत इतलो म्हळ्यार द्वेश ते कितून पर म्हळ्यार तो द्वेश ताका आमी इल्ले अधिकार पदवी आनी इल्ले हातांत एक तालवार दिला आपले कोणाचो तो जीव काडूंक शकता वयमू. हाचे पयले पाद्राबान सांगले तुमी आयकूंक ना गी. पाद्राबान सांगत ऐकलो सांगत याजाक आसलो. ताणें सांगले फादर जेरी म्हज्या हातांत पिस्तूल म्हणी आसले जाल्यार ताका हांव शूट करून सोडता आसलो म्हण. म्हळ्यार पळया आतां आमी कित्याक सीद वचोन कोणाक जीवशी मारिनात. आतां मनीस आसा पळया कितलोय राग येवन दी इल्ले सोंसून व्हरता आसूं न्ही म्हणगे, पूण रागार जाता पूण कोणाकी बादा करूंक वचना. कित्याक म्हणटा ताका कळीत आसा हांवें ताजो जीव काडल्यार मागीर म्हाका वचोन घेवन कोर्ट केस जाता आनी कितें पुलीस स्टेशनाक आपोवन व्हरतात, बंधन घालतात, म्हाका मागीर फासी जाता या शिक्षा जाता. पळय एका मनशाक केवळ तो एक अस्कर जावन आसा देखूनच तो असलें काम करूंक वचना. पूण निजाकी एकल्याक पदवी आसा, अधिकार आसा आनी हातांत एक तालवार आसा, गंध आसा म्हणटना तो फाटी मुखार करता गी पळया न्ही गी. आनी आज अधिकारार आसले कशें पळया एकामेकाचो जीव देसवड करना आसा पळया. हे चिंता भरेकल्याच्या मतीन ती आसा.
जावंक पुरो आमी कोणाक की काही बाधा करूं ना, जीवशी मारूंक ना, पूण मोतीच्या चिंतनान एकल्याचे नाश आसेल आशेला आसूंक पुरो, या मोतीच्या चिंतनानच एकल्याक जीव काडला आसूंक की पुरो. मोतीच्या चिंतनानच या काळजाच्या भोगण्यानच ताका सोडिना जो असले, जीवशी मारी असले, या ताका कितें बादाक जाय आसले म्हणून आमी चिंताव जाल्यार आसा आपल्या ते बी एक देवा मुखार एक पाताकच जावन आसा. जीवशी मारल्या बरीच भाव भयणीनो, केवळ आमी हातान तालुवर कणंग एकल्याक जीवशे मारला न्ही, केवळ आमी मोतींत एकल्याचे शिराप गेल्यार पुरो, या मोतीन चिंत जाले पुरो ताका हांव ताका जीवशे मारी जाय आसले चिंतल्यार पुरो, ते एक देवा मुखार पाताकच जावन आसा. हांवें एक विडियो पळयल्ले, तातूंत एकलो कारार वेते आसता, मुखार एक कार येता आनी तांचे एक्सिडेंट जाता ल्हानशे, आनी ह्यो कारार देंवन ताका काय म्हण सांगचे पयले तो येता, हेच्या कॉलराक धरता आनी सामाव वाजयता, 1-2-3 सामाव वाजयता. कित्याक आड येयलो म्हणून एका उलोवंक सोडना, सामाव वाजयता, ताजे कार काण घेवन मागीर तो पाटी ताच्या ताच्या घरा तो पाटी वयता. आतां ह्यो मार केल्लो मनीस घरा येता, घरा येवन घेवन मागीर चिंतूंक सुरू करता, हांव कालेक वगे रावलो, कित्याक ताका पाटी जाप दिवना, कित्याक हांवें मारूंक ना. मागीर तो चिंतूंक सुरू करता, तो येवच्या पयलीं हांवें देंवोन घेवन ताका सामाव वाजयची आसले, म्हणून मोतीन तशी चिंते आसा. तो म्हाका धरतना ताका हांवें पाटी सामाव मारिचे आसले, ताका हांवें गाळी दिवचे आसले, ह्या कार काडून घेवन ताच्या आंगारांत हांवें व्हरचे आसले, मागीर चिंते आसा पुरा. म्हळ्यार ताच्या मतीन ती आसा, ताच्या मतीन तो द्वेश आसा, राग आसा, पूण कितें म्हळ्यार त्या वेळार ताका तो अस्क जावन आसता, त्या वेळार ताका ती पदवी अधिकार ना, त्या वेळार ताका काही ताच्या मतीन येना देखूनच तो ओगे रावता, पूण तो द्वेश म्हणून आसता भाव भयण, हाका कारण जावन आसा राग. तो राग आमचे थंय आसच्या वरेक आमी एकामेकाचो द्वेश करता, एकामेकाक जीवशी मारूंक सयती पळयता. देखूनच देवाची दार आमकां कितें सांगता, भावाचो तुमी द्वेश करिनाजो, भयणीचो तुमी द्वेश करिनाजो, केल्यार कितें जाता आमी आयकुया. जो आमचें पयलें पत्र अवसर 3 आनी ओळ 15 कितें सांगता. 1 John chapter 3 verse 15 कितें सांगता आमी इकडे आयकुया. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो अर्यकलो कुनिगारच सई. पळय, आपलो भावाचो या भयणीचो द्वेश करता तो सयत खुनिगारच सई म्हूण सांगता. खंयच्याय कुनिगारातय सासणीक जिवीक ना, आनी खंयच्याय खुनिगाराक सासणाचे जिवीत ना म्हण देवाचे तर सांगता. आमी आयकलां न्ही की हांगा मागीर पाटी येया. रेवलेशन चॅप्टर 21 verse 8 कितें सांगता. जो केले उगडापण अवसर 20 आनी 1 आनी ओळ 8 कितें सांगता. कोणाक परत ते गंधकाचे सरोवर राखून आसा तातूंत बरयला पळया. पूण भिवंकुऱ्यांक, भिवंकुऱ्यांक, बेविश्वास्यांक, नश्ट्यांक, कुनिगारांक, पळया खुनिगारांक. आतां खुनिगार म्हणटाना हांवें कोणाचे जीवशी मारूं ना, हांवें कोणाक लागाड काडूं ना, आमची चिंचे नाका. एकल्याचे तुवें नाश आशेले जाल्यार मतीन तुवें चिंतल्यार पुरो एका मनशाक हांवें जीवशी मारचे आसले म्हणून. कित्याक म्हळ्यार मनीस आसकत भाव भयणीनो, ताका ते एक अधिकार ना, पदवी ना, देखून तो मनीस मोदींच चिंता, पूण ताका अधिकार आसलेलो तो खंडीत करते आसलो. दावीद रायन करूंक ना गी, दावीद रायन त्या उर्या म्हणल्यार जीवशे मारूंक ना गी. मागीर पण ताका अधिकार आसल्यार जीवशे मारले पळया. आनी ह्या संवसाराचे लोक अधिकार ओडले पदवीदार पुरा लोक कशे एकामेकाक मस्तून आसा, जीव काण आसात पळया, तांकां अधिकार आसा. आनी तांकां कोणी इसातले ना देखून तांणी ते द्वेश करतात, राग करतात, आनी हे देवा मुखार पाताक जावन आसा, एक खून केल्ला बरें जावन आसा, आनी ताचें तें सस्त्याचें जिवीत ना म्हणटा. आतां पाटी वचून ती तुवळ परत आयकुया. 1 John chapter 3 verse 15 आनी मुखार आमी आयकुया. क्रिस्तान आमचे पासत आपलो जीव दिलो, आनी तूं मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्या. क्रिस्तान आमचे पासत जीवच दिला, आनी तूं मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्या. आमी आमच्या भावा भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. पळय, आमच्या भावा भयणी पासत जीव दिवंक जाय जे म्हणून सांगता. आमच्या भावा भयणी पासत आमी जीव दिवंक जाय ती आमी तयार आसूंक जाय. देवाचें उतर सांगता. कित्याक एकल्यान आमच्या पासत जीव दिला, देखून आमी भावा भयणी पासत जीव सयत दिवंक आसा. पूण आमी कितें करता, थंय पडे राग गेल्या वेळार एकल्याचो जीव काडूंक सयत आमच्या मतीन तसले एक चिंतना आमी येवंक आमी सोडटा. एकल्या खातीर जीव सयत दिवंक आमी तयार आसा जाय म्हूण सांगता. मुखार 18 पळयांत. ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय आसलेलो कोणी आपलो भाव गरजेन आसा तें पळोवन आपलें काळीज दारूण करीत जाल्यार ताचे समेत देवाचो मोग कसो आसात. ताचो ते मोग आसात गी, कसो आसात. एकलो ग्रेस काय आसा, एकल्याक हेरांक हात उखल दिवचे इतले आसा, एकल्या कुमोकाचे इतले आसा, पूण जाल्यार तो कोणाक गरजेवंताक पळोवंक घेवन, पिडेस्तांक पळोवंक घेवन तो खंयचे कुमो करून तो मुखार सरिना जाल्यार ते मोग आसा म्हूण सांगूंक शकत गी. क्वेश्चन मार्क आसा गी म्हूण घेवन. मुखार भुरग्यानो,
खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय पळया खालीन उतरान वा जिबेन कोणाचो मोग करचो न्हय बगार हा. येतातपणी आनी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय तर करण्याने आमी ते दाखोवंक जाय जे म्हण सांगता तो मोग आसा म्हणजे ना करण्याने तुम्ही दाखोवंक जाय जे म्हण सांगता हाचे पयलीं तुमी आयकला न्ही की जाकोबाच्या पत्रान ते उतार आसा करण्या विणे ते भावार्थ व्यर्थ म्हण घेवन तशें आमी दाखोवंक ना भाव भयण केवळ उतरांनी आमी न्हय करण्यान ते दाखोवंक दिवंक आसा आतां हे पुरो आमच्यान करूंक जायनातला रे होण ना पूण केदीस आमी हेरांचो द्वेश करचो न्हय राग करचो न्हय या कोणाकी आमी नास आमी आशेंचो न्हय भाव भयण ते खून केल्ला बरीच जावन आसा देवाची उतार कित्याक म्हळ्यार आनेकल्याच्या कुडींत देवाचो आत्मो आसा भाव भयण ताका आमी द्वेश करूंक ना केदेकच देखूनच आनी एक खून आतां निजाकी व्हडलो खुनीगार कोण जावन आसा व्हडलो खुनीगार कोण ह्या संवसारांत आमी आयकला न्ही की तातूंतच 12वी वळ कितें सांगता पयलीं आयकुया 3:12 कितें सांगता 1 जॉन चॅप्टर 3:12 कितें सांगता आमी कांय ना बरी जायना आमी केदेगच कांय ना बरी जायना हे तो सैतानाचे पक्षीक मेळिल्लो हा तो सैतानच्या पक्षाक मेळलो आपल्या भावाकच ताणें जीवशी मारलो हा भावाकच ताणें जीवशे मारले कित्या पासून ताणें भावाक जीवशी मारलो ताणें भावाकच जीवशे मारले कित्याक तो सैतानच्या पक्षाक मेळलो आनी हो सैतान कोण जावन आसा जो आसूं वांजेल अवसर 8 आनी वळ 40 आनी 4 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 8:44 कितें सांगता आमी घडी आयकुया देवसराची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनूच तो एक कुनिगार पळया सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार सुरवेर थावनूच तो खुनीगार आनी कोण ताच्या अधीन आसत पळया तांकांय तो खून करूंक तो शिकयता भाव भयणू आतां जावंक पुरो केवळ आमी रागाक मात्र सीमीत आसा पूण राग सरता सरतना द्वेश सरता सरतना मागीर खून कितले गणित आसात पळोवंक गेल्यार केवळ एक कोंबो आडयलो या कितें सोंडे बाजार तशी निशी जाले या केवळ कुशीन आसले एक कितें म्हणटा झाडाचे या रुखाचे एक फांटो येयला सैती हांगा जाला न्ही गेला सर एक कडेन केवळ एक फांटो येयला काय कितें उलोवंक गेलो आनी वाद विवाद जाले झगडे जाले मारामारी जाले हे पुरो कोण करयता पळया भाव भयणू केवळ ल्हानशें कारण पुरो जावंक पुरो ताका राग आनी कोणाचेरी आसला काडटा आनी कोणाचेरी भाव भयणू आनी राग येता देवसर जावन मात्र जावन आसा आनी देवसर हे पुरा करूंक तो आमकां तो प्रेरण दिता हे आमकां बोलयता ताणें सावलाक बोलूंक ना गी दावीद असो जीव काडचे खातीर आमी आयकता न्ही गी 1 सामुएल चॅप्टर 18:10-11 कितें सांगता सामुएलाचे पयलें पुस्तक अवसर 18 आनी वळ 10 आनी 11 आमी आयकुया 1 सामुएल चॅप्टर 18:10-11 दुसऱ्या दिसा देवान दडलेलो एक दुष्ट आत्मो देवान धाडलो एक दुष्ट आत्मो सावलाचेर आयलो सावलाचेर आयलो आनी आपल्या घरांत तो आवेशान बरो नासलो पळय आवेशान बरो नासलो म्हण सांगता पळय रागान बरो नासलो म्हण सांगता पळया मुखार दावीद सदांचे परी सितार वाजयतलो सावलाच्या हातांत एक बलो आसलो हांव दाविदाक वणटीक किळयतलो अशें चिंतून ताणें बलो उडयलो पूण दाविदान 2 फावटी ताची तावन सुकोवन घेतली दाविदान सुकून घेतले कित्याक म्हळ्यार दावीद सांगता देवाचो आत्मो आसलो देखून देवान ताका राखले पूण हो पळया तो आवेशान बरो नासलो रागान तो बरो नासलो आनी तो देवसार एक पडी भितर रिगल्या उपरांत तो कोण म्हणी पळयना भाव भयणू आनी कोण म्हणी देवाचो मनीस आसा म्हळ्यार ताका तो जीवशी मारूंक कस तेजे मोतींत ताका लागड काडूंक कस कित्याक म्हळ्यार सैताना कळीत आसा ह्यो दावीद देवाक मोगा आसा म्हण घेवन ताका जीवशी मारूंक पळयता पळय जायते पटी आमकां बी कारण आसना भाव म्हणून थोडे पटी थोडे एक संगती आसतात ल्हानशे संगती आसतात आमी ते थंड म्हळ्यार बंद करयत ते एक झगडे कितें वाद विवाद आसा जायनाशे आमी आडयत जाल्यार आमी कितें म्हणजे आमचे सांगतात न्ही की इगो म्हणटात पळय अहंकार म्हणटात पळय हांवें कितें सोंड दी जाय हांवें कितें पाटी सरी जाय म्हाका उलोवंक येना गी आनी हे पुरा तो सैतान आमच्या मोतीन घालयता हे पुरा तूं कितें ओगे रावले ताणें सांगलें न्ही की एकल्या विडियो सांगले न्ही की तूं कितें उगो रावले त्या वेळार तुवें पाटी जाप दिवचे आसले तुवें सांगिचे आसले तुवें करीचे आसले तूं कितें ओगे रावले तुवें अशें जाप दिवचे आसले तशें जाप दिवचे आसले हे पुरा तो बुलयता आनी जायते तांकां बुलोवन एक पटी शांत जाल्ले झगडे सैती परतेन मागीर सुरू जाल्ले आसा थंय पटी शांत जाता झगडे आतां कोणी एक मोदें पळोवन घेवन समाधान करता ताजे उपरांत थोड्यांक तो सैतान अशें नाटता गी अशें तो बुलयता गी तूं कितें ओगे रावलें तुवें अशें सांगिचें आसलें तुजें सूख ना अशें प्रमाणे मोतीन घाल न्हू ते शांत जाले झगडे सैती परतें सुरू जावन घेवन परतें हे व्हड जाल्ले आसा भाव भयणू पळय तो कशें तो खेळ खेळटा पळय सैतान देखूनच थोडे बुदवंत मनीस आसतात हांवें मस्तपडी पळयलां हांव पयले बेंगलोर आसतना बसार ट्रॅव्हल करतना थोडे आसतात इल्ले ल्हानशें कारण पुरो एक हात लागले पांय लागले इतलेच पुरो झगड्याक रावतात पूण बुदवंत मनीस काले करतात म्हळ्यार ओगे रावतात काही सांगूंक वचनात तो मुखलो मनीस कितले पोशटे गाळे दिवन दी शिराप घालून दी काले सांगून दी ओगे रावता काही सांगूंक वचनात
आता त्या घडींतल्यान ती पळया तो भावान वगेत रावले ताजो जीव येतलो गी पळया न्ही आतां कितें म्हणी सांगून कितें फायदो आसा गी आतां जीव काडलो मनीस आसा पळया कोणान खून केले पळया तो आतां आनी कोणाक की व्हडल्या अधिकाराक धरतलो इल्ले पयशे गिशे खावयतलो आनी तो भायर येतलो ताका काही बादाक जावचें ना एक थोडे वर्सां शिक्षा जाताली आनी खंयचो एक मंत्री की केल्या म्हणे एक लंच गिन्स दितलो मागीर भायर वयतलो पूण गेल्लो जीव पाटी येता की पळय आमी कितले सारे पटी पळय आमी आमचेच ते आवेश हे आमचे राग हे आमचे इगो म्हणटात पळया खंयचे सड्ड गरजेचे इगो गरजेचे गी या एक जीव गरजेचे पळया न्ही कशें आमी ल्हानशे क्षुल्लक म्हणटात पळय ल्हानशे कारणा खातीर एकल्याचे राग आमी करता आनी तो जर तर आसा पळया आमी ते सैतान आमकां नाडटना तुवें जाप दी जी असले अशें करी जी असले म्हणून नाडटना आसा पळया आमी ताका आमी भुलता जाल्यार आनी तो पयलोसो राग आपल्या आनी कितें वर्ते मापान जावंक साध्य आसा भाव भयण देखूनच केदीक आसा पळय एक पळय जाल्ल्या उपरांत सोडून सोडीची एक विशय कले ते विशय जावन दी ल्हान जावन दी व्हड जावन दी ते सैतानाचें काम म्हणून आमी सोडून सोडीची देव आत्मा केदीकच आमकां झगडे करूंक आमकां बोलयना केदीकच बोलयना आतां ते घडी जाल्ल्या उपरांत आतां थोड्यांनी सांगचें आसा अशें म्हळ्यार ताणें पाटी जाप दिना जो असले आनी कोणी तुमकां अशें वाटेर कोणी तुमकां अशें मेळटात या तुमकां कितें म्हणी गाळी दितात या ते रोड रेज म्हणटात पळय अशें रोडार आनी वयताना काय म्हणे झगडे येता कितें म्हणे जाल्यार आपणें तुमी ते सॉरी सांगा आनी थंड वसा म्हण सांगतात म्हळ्यार आतां सांगूंक सुरू केलां कितेंय जावन दी तुमचें सूख नातलारी होण ना एक सॉरी सांगा आनी थंड वसा झगडे करूंक वचनाकात कित्याक मुकलो मनीस कसो म्हण तुका कळीत ना म्हणून मुकलो मनीस तो एक मनीस गी मनजत गी तो कशा आवेशान भरला गी या तो व्हडल्या अधिकाराचो पूत गी ताच्या फाटल्यान कोणाचो म्हणे हात आसा गी तुका कळिता गी म्हाका कळिता गी आनी ह्या नश्ट आनी खोट्या संवसारांत कोण कशें आमकां कळीत जाता गी देखून आसा आपले कितें म्हणे घडीत घडल्यार आपले तुमचे मर्याद गेल्यार होण ना तुमी ल्हान जाल्यार होण ना सॉरी सांगा आनी थंड वसा म्हणून आतां थोडे इल्ले बुद्धीजीव इल्ले बुद्धवंत म्हणटात पळय इल्ले सांगूंक सुरू केला लोकांक की तुमी तांचे खबरेक आनी वचनाकात कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो तूं वाद विवाद करूंक वयता पूण तुजो जीव गेल्या प्रमाणे पाटी येवंक जाता की देखून सांगूंक वचनाका म्हणून आतां थोड्यांक इल्ले बूद आयला पूण पवित्र पुस्तक आमकां पयले सत्र दिला की ना कितले फुडें आमकां सांगूंक ना की त्या मुर्खांचो साहवास आमकां नाका झगडे करताना साहवास आमकां नाका म्हणून आमी आयकता न्ही की मोण्या बुकान ते उतर आसा अवसर 20 आनी 6 आनी ओल्ड 4 कितें सांगता तेवे राग करतल्यांक झगडे करतल्यांक देवाचे तर कितें सांगता आमी आयकुया मोण्या बूक अवसर 20 आनी 6 आनी ओल्ड 4 कितें सांगता प्रोवर्ब चॅप्टर 26 वर्स 4 कितें सांगता मूर्खाक ताच्या मूर्खपणा प्रमाणे जाप दी नाका मूर्खाक ताच्या मूर्खपणा प्रमाणे जाप दिनाका दिशी तर तूंय ताचे बरी जातलो आनी तूंय ताचे बरी जातली आतां हांगासर मूर्ख म्हळ्यार कोण आमी आयकुया तातूंतच प्रोवर्ब चॅप्टर 20 वर्स 3 कितें सांगता मोण्या बूक अवसर 20 आनी ओल्ड 3 हे मूर्ख मनीस कोण आमी आयकुया विवादांत पयस रावप मनशाक मान फावो करता हर एक मूर्ख झगडे सुरू करचे मूर्ख आनी भाव भयणीनो आमी चिंता आमी झगडे करता आमी बुद्धवंत म्हण चिंता पूण देवाच्या दिश्टी आमी मूर्ख जावन आसा झगडे करतले राग करतले द्वेश करतले आनी कोण शांत आसा पळय तांकां मनीस सांग पुरो तूं फट्टू तूं भिवकुरो तूं असक्त मनीस म्हणून सांगला रे देवा म्हाका तो निजाकी बुद्धवंत जावन आसा कित्याक जायते ताका जावचे बादाक जायते ताका नश्ट आनी सुखयले भाव भयणीनो आमी बुद्धवंत जावंक जायचे ल्हान जाल्यार कितें जालें देवा म्हाका आमी ल्हान न्ही गी देवाक ल्हान मानवतात की व्हडले मानवतात पळय न्ही गी थोडे जायते सांगता आमी ल्हान जावंक आसा भाव भयणीनो आमी आमकां उलोवंक येता वो आमकां धैर्य आसा आमकां बळ आसा सकत आसा आमच्या गांवांत आमी आसा वो आमकां वळखतले जायते आसा म्हणून केदींच आमी राग आनी करूंक नजो देखून केल्यार कितें जाता ताळा सांगलें आयकलें न्ही की मुर्खाक मूर्ख प्रमाणे जाप दिल्यार आमीच मूर्ख जाता म्हणटा देवाचें उतर जाल्यार आनीक उतर आमी आयकुया प्रोवर्ब चॅप्टर 29 वर्स 11 कितें सांगता मोण्या बूक अवसर 20 आनी 9 आनी ओल्ड 11 कितें सांगता मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता पळय मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता पूण बुद्धवंत मनीस तो शांत करता पळय बुद्धवंत मनीस शांत करता या शांत तुमी 8 बागीन तुमी आयकूंक ना की जेजू कितें सांगता समाधान हाडूंक वावरता ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटा म्हणून आमी समाधान हाडूंक वावरतले जावंक जायची केदीक आपले ल्हानशे विशय व्हड करचे न्ही भाव भयणीनो त्या बट आमकां कळीत आसा इतले जाणून आमकां आसा वय ही आतां आमी उलोवंक गेल्यार आमी सुकून पडटा राग चड जाता सगळे सडत आमकां कळीत आसता त्या बटी जाय म्हणून आमी ते विशय काडटा आनी देवाक मानवना भाव भयणीनो
जायते पण आमकां ते तितले जाणवाय ना गी देवान दिवंक ना गी. आतां कितें म्हणजे सांगल्यार एकल्याक राग येता तो आमकां पाटी जाप दिता मागीर म्हजो राग आनी सरता म्हणून ते पण आमच्या मतीन आसता जाल्यारय तो सांगलेलें की तो दुश्ट आत्मा आमकां सतयते आसता आनी त्या दुश्ट आत्माक आमी अधीन जाता आनी ते ल्हानशे विशय काबार करीचे आसले पूण ते व्हड करता आनी एकल्याक बादाक करूंक या एकल्याचो जीव काडूंक सयती आमी वेता. देखून हाचे पयलीं एक फुडें सांगलें न्ही की हांवें ल्हान आसतना ते आयकल्लें जाणा जाणा ಹೊಡೆದಾಡಿದರೆ रे जगತ್ತಿಗೆ ಜ್ಞಾನ ಸಿಗುತ್ತದೆ म्हणून जाणा जाणा म्हळ्यार बुद्वंत एकामेका झगडे केल्यार वाद विवाद केल्यार आमकां इल्लें जाणवय मेळटा. तेस कोणा ಹೊಡೆದಾಡಿದರೆ जगತ್ತಿಗೆ मनोरंजन सिगुತ್ತದೆ. एक बुद्वंत म्हणून बुद्वंत न्ही कितें मूर्ख मनीस दोग मूर्ख मनीस झगडे करून घेतल्यार लोकांक इल्लें हांसूंक जाता. पूण एकलो बुद्वंत आनी मूर्ख मनीस झगडे करून घेतल्यार कितें जाता मनीस बुद्वंताक सांगता तुका तकली सामाना म्हणून तुजे तकली फिरवाला म्हणून मूर्खाक काही सांगिना बुद्वंताक सगळे लोक मागीर केणटात या निंदा करता. तातूंत आनीक उतर आसा प्रोवर्ब्स चॅप्टर 29 वर्स 9 कितें सांगता वयर आसा पळय तें उतर 9 कितें सांगता. बुद्वंत मनशान मूर्ख कडेन तर्क केल्यार मूर्ख रागार जायत वा हासात पूण शांती लाभची ना भाव भयणीनो. तांणी बरें पुरसोतार आसात आमकां पुरसत आसा की तांचे झगडे करून घेवंक आमी खंयी वाटेर वेती आसात म्हण चिंता खंयी आमकां वेळार आमकां पावोवंक आसा वाटेर कितें जालें तुमी उलूनच रावा ते झगडे जावनूच रावतले आमकां मागीर वेळार पावोवंक जाता की ताका पुरसत आसूंक की पुरो ताचें काम असो झगडे करचे मारामारी करचे पूण तशें म्हणून आमी तशें केल्यार ते आमी सांगतात न्ही की चिकल्यान फातर मारल्यार कितें जाता पण चिकन आमच्या आंगार उचला ना गी तशें आसता भाव भयणीनो. देखून तांचे खबरेक आमी वेचे न्हय आनी तांकां आमी हें करचें न्हय म्हूण सांगता देवाचें तर. आतां पाटी वशा माते वसो वांजेल अवसर 5 आनी ओळ आतां 22 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 22 आमी आयकुया. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यान लासत जाय. यमकोंडाच्या उज्यान लासत जाय. आतां ती दोन गाळ जावन आसा म्हणून सकयल ते मूळ पाठान बरयलो ते एक गाळ दिल्यार म्हळ्यार तळपडी कितें गे म्हळ्यार आमच्या जिबे वरवीं बी एकामेकाचो आमी खून आमी करता जिबे वरवीं सयती आमचे जीब जावन आसा उजो म्हूण सांगता आमी आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवस 3 आनी वळ 6 तान 10 पर्यंत. जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 6 to 10 कितें सांगता. जीबी निजायकी उजो जीब निजायकी उजो खोटेपणाची रास आमच्या सांध्यामध्ये आसून आमची सगळी कूड भ्रश्ट करता ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आनी आपुणूच यमकोंडाच्या उज्यान जळटा. तुम्ही ते जायते पटी आयकला न्ही की दिल्ले मार म्हणी माजवता पूण दिल्ले ते मारले मार म्हणी माजवता पूण दिल्ले उतर कितें माजवना म्हणून त्या पटी आमचे जिबे वरच आमी एकामेकाक खून करता भाव भयणीनो. थोडे बडी आमचे जिबे वरस एकामेकाक पथकाक पडोवंक एकल्याचे शांती समाधान पाठ करूंक एकल्याक नाच करूंक जायते संगती ह्या संवसारान जाता केवळ जिबे वरवीं. देखूनच देवजिता सांगता जीब एक खोटेपणाचे रास ती जावन आसा ते एक उजो तो जावन आसा म्हूण सांगता. ती मात्र नास जाता मात न्ही सगळी कूडच ते भश्ट करता म्हूण सांगता. मुखार अरी एक जातीच्या मन जातीक आनी सुकण्यांक जीवदळींक आनी मासल्यांक सादू करूंक मनशाक तांगता आनी नीज जावन मनशान तांकां सादू केल्यांत तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक जात जिबेक कोणा वरवीं सादू करूंक जायना. एक उतावळी वायट ती मारेकार विखान भरलेली पळया न्ही एक जिबे वरी कितें सकट वायट जाता गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत एकलो खालतो मनीस आसलो तो सयत ह्या पळया बासयल्या गांवाक वचूंक तो सुकता एका जिबे वरी एका उतरा वरी. ते आमी घडीत आमी आयकुया. गणशास्त्र अवसर 20 आनी ओळ 2 तान 12 पर्यंत आमी आयकुया. नंबर्स चॅप्टर 20 वर्सेस 2 to 12 पर्यंत आमी आयकुया ती घडीत. लोकांक उदाक नाटलें देखून ती सकट सांगाता मेळून मोइजी आनी आरोना विरोध रावली. लोक मोइजी कडेन झगडोंक लागलो म्हणून आमचे भाव सरेस्परा मुखार मेल्ले परी आमी तांच्या सांगाता मेल्ले जाल्यार सरेस्पराच्या लोकांक ह्या अरण्यात कित्याक हाडून आयलोय. आतां पळय तांकां कश्ट आसा उदक ना या तांकां खावंक ना पिवंक ना या कितें तांकां उणेपण आसा
ताणें सांगचे उतार आहा पळय सांगले ते विशय आहा पळय ते सूख न्ही वैमू तांकां निजा की तांकां खाण नासलें जेवण नासलें पिवण नासलें तांकां कितें उणेपण आसलें पूण सांगची रीत कशी आसली कशें उलयतात पळया परतन ते आयकुया कितें उलोवचे रीत आमी पळया परतन तितलो उळ आमी आयकुया कितें शेण उलोवंक लागलो लोकांक उदक नाटलें देखून हा. ती सकट सांगाता मेळोन मैजी आनी आरोना विरोध रावली रावले लोक मैजे कडेन झगडूंक लागलो हां म्हणून आमचे भाव सुरेस्पर मुखार मेल्ले परी आमी तांचे सांगाता मेल्ले पळय जाल्यार आमचे भाव मेल्ले बरे आमी मेल्ले जाल्यार तांचे बरे आमी मोन गेले जाल्यार कितले बरे आसले कितले बरे आमी सांगूंक ना हांगा आसल्यांनी आमी पयलेंच्या जिणेंत आमी कितले बरे आसले हांगा येयल्या उपरांत आमकां इतले निंदा मेळटा इतले अपमान मेळटा कितले बरे आमी तशें चिंतूंक ना फुरपुरूंक ना सांगूंक ना न्ही गी देवान आसा पळया निजाकी देव आमकां एका कारणा खातीर आमकां विंगड करता जाल्यार देवाची एक योजना आसा गी ना तो निजाकी सक्टांक तो विंगड करता गे सक्टांक तो विंगड करिना भाव भयणीनो अब्रामाक ताणें विंगड केलें पण लोटाक ताणें विंगड जावंक सांगून नासलें सक्टांक कितें आपोण न्ही भाव भयणीनो निजाकी जावंक पुरो आमी गांव सोडून गेली शहर सोडून गेली या आमच्या आदल्यांचें काम आमी सोडून गेली जायते आमचे सैरी आसले आमचे इश्ट आसले ते पुरा संवसारा संबंद आसले हरेक आमी सांडून घेवन हांगासर आमी येवन बसता जाल्यार एका देवाच्या योजना खाला आमी हांगासर पावला भाव भयणीनो आनी केदीकच आमचेर कितें म्हणे कश्ट येयले इल्ले दूख येयले आनी कितें निंदा आयकूंक मेळ्ळे या कितें विरोधपण मेळ्ळे केदीकच आमी चिंतचे न्ही ओ पयलीं हांव बरो आसलो पयलेचे जिणे बरे आसले पयले म्हाका पुरो बरें आसले मान आसले सकडे म्हाका मोग करतले आतां म्हाका कोणी लेखीना हे आमी केदीकच चिंतूंक नाजो हे चिंता जाल्यार हे देवाचे योजना करता आमी आड येता भाव भयणीनो देवाची योजना आमचे त्यांनी संपूर्ण काही ते पावना आमी पयलीं समजून घेवंक जायची या देवाची योजना केवळ थोडे जाण मात देवान विसरूंक काडला सक्टांक विसरूंक काडूंक ना एका उद्देशा खातीर विसरूंक काडला तो उद्देश आमी केदीकच पाठ करूंक नजो हांगासर पळय लोक सांगचे विशय सारके आसा वय तांकां उदक ना वय खाण ना वय पण सांगची रीत कशी आसा पळया मोगां सांगीत असले न्ही गी आमकां पिवंक ना खावंक ना म्हणजे तूं कितें म्हण कर तांणी देवाची पदवी महिमा पुरा पळयला आतां बरेपण जाल्ले लोक नात गी तुमी सगळे बरेपण जावना गी तुमकां पळय न्ही गी थोडे लोक आसा पळय अशें सांगून पाटी वयतात पूण केदींक ताणें चिंतिनात आमकां कित्याक बरेपण जावंक ना हेरांक बरेपण जाते आसा पूण आमकां कित्याक जावंक ना एक आमी चिंतून पळयतात की विनोणेन ते सभा जावन तशें केल्ले आसा सुरू येयल्ले 6 म्हयने येयले 7 म्हयने येयले मागीर पाटी गेले इसाल्या टायमार कितें सांगचें कांय बरेपण जावंक ना मागले आमकां मेळोंक ना देव कितें पक्षपात करनासा गी आनी ब्रदरान बरें सांगलें अशें सांगतना आसा पळय आमी देव असक्त देव असक्त जावन आसा तो कांय करूंक शकना तो निशक्त जावन आसा म्हणून देवाकच आमी फुरपरले बरी जावन आसा म्हणून देवाकच आमी फुरपुरता भाव भयणी सूख अशें देवाचें न्ही आमी हांगा येता वय आतां हेरांक बरेपण कित्याक जाता ताणें देवाचें उतर आयकतात चीज जाता आनी त्या प्रमाणे पाळटात देखून देवाचो आशिर्वाद तांचेर देंवून येता आतां अनेक भाव येता तो कांय येता खाली रेतीरेक हेजे म्हणल्या खातीर येता तशी अशें पळयता इल्ले टायमपास करता आनी वेता ताका कांय बरेपण जायना मागीर भायर गेल्या उपरांत म्हाका कांय बरेपण जावना हांवें मागलें म्हाका मेळोंक ना कित्याक मेळोंक ना हांवें केदी कसो चिंतूंक पळयना पळय हांगासर येवन घेवन टायमपास करचे आमीच न्ही गी उतर तिरस्कार करचे आमीच मागीर रेतीरेक येवचे बंद करचे आमीच मागीर कितें म्हणे कोण म्हणे इसायल्या टायमार मागीर देवाच्या बदलाम घालचे आमीच देवाची काय म्हणे सूख आसा गी पळया न्ही की कितले पटी आमी चुकोवन पडटा पळया कितले पटी आमी देवाच्या योजनाक आमी विरोध वता पळया देखूनच आसा आपल्या कोणाक देवान विंगड केला पळय खंयचे कारणा खातीर खंयच्या वरवीं विंगड गेला जाल्यार एका उद्देशा खातीर देवान आमकां विंगड केला केदीकच ह्या लोकां बरें आमी फुरपोवचे न्ही भाव भयणो केदीकच ते गुणगुणचे न्ही पळय न्ही आतां हांव तुमच्या मुखार साक्ष आसा म्हणजे कुटुंब तुमच्या मुखार साक्ष आसा बरेंपण ना गी केवळ म्हज्या जिणेंत जाल्यार आजापा सांगूंक गेल्यार तर म्हाका 1-2-3 शिकोवण्यो म्हाका पावचे ना तितले आजापा विस्मिता म्हज्या जिणेंत हांवें पळयला भाव भयणीनो तितले बरेपण म्हज्या जिणेंत हांवें पळयला म्हजें म्हणणें म्हज्या कुटुंबाच्या जिणेंत जाल्यार म्हज्या फॅमिलीन जाल्यार हांवें तितलें बरेपण पळयलां या तुमच्या जिणेंत तें हांवें पळयल्लें आसा पूण आमी ताका परत सड्ड लक्ष दिनात कित्याक म्हळ्यार सांगूंक जायते विशय आसा देवाचे तर आमकां सांगूंक आसा आनीकय जायते भावार्थान आमकां हाडूंक आसा जायत्यांकी देवाचे वळख दिवंक आसा केदें कसो तो उद्देश जायना जो ओ हाचेर आशिर्वाद पडलो देखून हांवें वेता म्हजेरय आशिर्वाद पडटा म्हणून कोण चिंतून येता पळय तांचेर कांयच आशिर्वाद पडनात आतां ह्या मनशाचेर आशिर्वाद पडले देखून हांवें आशिर्वाद जोडचे खातीर हांगासर येतात म्हणून कोण येतात पळया तांच्या जिवितांत कांय आशिर्वाद पडनात कित्याक जाणात की हाचेर कित्याक आशिर्वाद पडला गे म्हळ्यार
ताणें देवाच्या कितले ते परीक्षा जावन दी, कितले ते निंदा अपमान जावन दी, कश्ट जावन दी, ते पुरो ताणें देवा खातीर सोसून व्हेला, ते पुरो तो खालतो जाला, देखूनच देवान ताजेर आशिर्वाद केला. तेच कश्ट, तेच निंदा अपमान अनेक लोक भोगूंक तो तयार आसना. ताका केवळ कितें हांगासर येवन बसूंक जायची, 8 वरां टायमपास करूंक जायची, मागीर म्हजेर आशिर्वादा पडूं नात, म्हाका कांय काम मेळूंक ना, म्हाका कांय मेळूंक ना, मागीर संवसाराक पाटी वयतात आनी उलटा देवाचेरच मागीर बदलाम घालतात बाबा. अशें केदें जावंक नजो. सूख आमीच करचें न्ही, सुखीदार आमी देवा करचें न्ही. थोडे दांत एक वांटो येतात, ह्या काणेक दितात, थोड्यांचेर आशिर्वाद पडटा. तशें म्हणून हे विशय आमी सांगला कोडले आनी फाल्यां तांकां कितें करतात की म्हळ्यार वय गी दांत एक वांटो दिल्यार आमचेर आशिर्वाद पडटा की, तर हांवें दिता म्हणून दिल्या वेळार मागीर तें कांयच जायना बाबडून. कित्याक म्हळ्यार एकल्यान केवळ दांत एक वांटो मात दिवन ताणें सगळे जिनीस देवाक समर्पित करून दिला. एकलो केवळ काणीक दिवन वचना, तो आपले जिनीस ताणें देवाक समर्पित तो करून गेला. देखूनच ताजेर आशिर्वाद पडटा दिसता केवळ काणीक दिल्या वरवीं या दुडू दिल्या वरवीं न्ही बाबडीन. बेजार जाता तरेपटी हांगासर पात्रावती मिसाचे बलिदान वाचून सांगतात, नांव आयकूंक मेळटा पूण ती मनीस आमकां हांगासर पळोवंक मेळना. केवळ नांवां मात्र आयकूंक मेळटा, पूण थोड्यांक पळया नांवांय आसात, ती मनशां बी हांगासर बसून आसा. कितले देवाक कोण मानवतात? देवाक न्ही जाय की आमकां कितें जायची, आमचे हाजारपण हांगासर जायची न्ही, आमी पयलीं ताका जायची. ताजे उपरांत आमची बलिदानां, ताजे उपरांत आमची काणीको, ताजे उपरांत मागीर सेवा परब मागीर येता भाव भयणीनो. तो ताजेर आशिर्वाद पडले, देखून म्हाका आशिर्वाद वरचे खातीर हांगासर येता म्हणल्यार केदेंकच ते आशिर्वाद पडना. पूण तो कितले कश्टान तो भागीदार जाला, त्या प्रमाणे हांवें खालतेपण सांबाळूंक आसा, हांवें ते सोंसणेके सांबाळूंक आसा, तेन्ना ते आशिर्वाद आमचे देवून येता. देव केदेंकच आसा पळया, फुरफुरोंक, दुरसूंक, ह्या मोती चिंतूंक तुमी वचनाकात. यो कित्याक हांगासर येयलो, कित्याक अशें जालें केदेंकच तुमी सांगूंक वचनाकात बाबा. कित्याक सांगलें आसा देखून हांव अशें उलयतें आसा. आतां मुखार आमी आयकुया हांगासर लोक कशे उलयतात पळया. सरेस्पराच्या लोकांक ह्या अरण्यात कित्याक हाडून आयलोय? आमी आनी आमच्या गोरवांनी मरूंक जाय म्हणले खातीर आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? आमकां इजिप्तांतले कित्याक भायर हाडले? इजिप्तांत आसतना आमकां भायर काड म्हणून बोमारले येतो लोक न्ही गी. आतां सांगता कित्याक भायर काडले? ह्या दळदिऱ्या जाग्यार हाडचे खातीर, ह्या दळदिऱ्या जाग्यार हाडचे खातीर. हांगा दानी ना, अंजुरां नात, दाखवली नात, दळमां नात आनी पियोंक उदक लेगून ना. लोकांच्या समुदायाक सोडून मोइजे आनी आरोन जमातेतंबाच्या दारा लागीं गेले. ते धरणीर सरपटले आनी सरेस्पराची महिमा तांकां दिश्टी पडली. सरेस्परान मोइजे कडेन उलोवन म्हळें, तुजी बेतकाटी घे, उपरांत तूं आनी तुजो भाव आरोन समुदायाक एकठांय करा आनी तांकां सगळ्यांक दिसचे बरी ह्या कडपान उदक दिवंक फरमाया. उदक दिवंक फरमाया म्हूण सांगता. तुमी कडपांतले उदक वाळाशें करतल्यात आनी समुदायाक आनी तांच्या गोरवांक पियोंक दितल्यात. सरेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मोइजेन सरेस्परा मुखार आपले सुवातेर आसलेली बेतकाटी घेतली. उपरांत मोइजेन आनी आरोनान समुदायाक कडपा मुखार एकठांय केलो आनी तांकां म्हळें, तुमी विद्रोह ह्या न्हू. आतां पळय एका खालत्या मनशाचे मागणे एक उतार पळया, तांचे ते करकार कितें करान जाय पळय आयकून घेना इतलो एक हे जावन गेलो, चंचल जावन गेलो. आतां हेजे उलोवणें पळया, तुमी विद्रोही घराण्य न्हू म्हूण सांगता पळया. मुखार ऐका, आमी ह्या कडपांतले उदक भायर येशें करूं. आनी मोइजेन आपलो हात उबारलो आनी बेतकाटेन 2 पावटी कडपाक मारले. ताका केवळ फार्माय म्हूण सांगले, पूण हांगासर तो ताजे सोंसणेकाय तो सांडटा सोडटा, रागार जाता आनी ते काडपाक 2 पावटी तो मारता. भरपूर उदक भायर येयलें. पूण देव कितलो काकोलदार पळया. देव उदक दिवचें दिता वय मू, देवान दिल्ले उतर पाटी काडूंक ना पळया. देव कितलो काकोलदार पळया. आमी रागार जाल्या, आमी पाता केल्या म्हणून देव ताका दिल्ले भासयले कितें पाटी काडिना, बगर देव ताका उदक दिता. पूण मुखार कितें सांगता? भरपूर उदक आयलें आनी लोक आनी गोरवां पियेलीं. मुखार तेन्ना सरेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हणलें, तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हणून इस्रायलींच्या दोळ्या मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी पवित्र म्हणून तुमी साक्ष दिवंक तुमी सुकल्यात देखून. तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावोवचे नात. पळय आमी हेरांचे पातकां पळोवंक घेना, आमी पातकां पडटा जाल्यार देव ताका कितें शिक्षा फरमायता पळय तितले शिक्षण आमी मागीर भागीदार जाता भाव भयणीनो. तो करता ती करता म्हणून तांचे उतर आयकूंक घेना आमी करता जाल्यार ताका कितें देवान फरमायला पळया, कितें शिक्षा ताचेर भेजला पळया, मागीर ते आमचे त्या शिक्षेंत आमी मागीर भागीदार जाता तितलेच. हाचे पयलीं आमी आयकूंक ना गी देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केले ते यमकडंत वसा आमगे सांगले. आमकां तयार केला गी, मनशांक तयार केल्लें न्ही. कित्याक तुमी त्या देवसराच्या आनी देवसरा तयार केल्या यमकडंत तुमी वचूंक जायची, कित्याक तांच्या कामांत तुमी भागीदार जाले देखूनच भाव भयण.
देखून केदीकच आमी हेरांचे दिश्ट लावचे न्ही आनी आमचे उलोवणे थंय पडे आपणे हेरांक सोंसणीके सुकोवंक हेरांचो भावार्थ धंडळोवंक आतां सांगलें न्ही की थोडे उतरां कित्याक येयलो येनातलं बरें आसलें येवन कांय फायदो ना अशें प्रमाणे उतरां सांगूंक घेना हेरांचो भावार्थ धंडळोवंक आमी कारण जावचें न्ही हेरांचे सोंसणीके सुकोवंक आमी कारण जावंक नजो भाव भयणीनो ते देखूनच सांगले देवाचे उतर सांगता आसा जीब म्हळ्यार ती एक मारेकर उजो तो जावन आसा त्या जिबे वरवीं आसा पळया एकल्याक तो भावार्थान घट करूंक सांगते हेरांक तो भावार्थान अस्कर करूंक ह्या भावार्थांत धंडळ अशें करूंक ह्या भावार्थान भायर वचूंक कितें सांगते म्हूण देखूनच देखून तो जिबेचे नियंत्रण आमी दवरूंक जायची आनी जिबेवर आमी कोणाकच आमी खून करूंक नजो अनेक घडीत आमी आयकुया तोबिताच्या बुकांत अवसर 2 आनी ओळ 14 कितें सांगता तोबिताचो बूक अवसर 2 आनी ओळ 14 कितें सांगता हांगासरी पळया तोबीत कश्टान पडटा आसतना तेणेन ताच्या पत्नीन ताका धैर्य दिवच्या बदलाक कसलीक उतरां ती उलयता पळया आमी आयकुया तिणे म्हाका जाप दिली हां तो म्हजे मजुरेक सडीत मेळोवन म्हाका खाणीक कसो दिल्लो तरी हांव तिका पातयेलो ना आनी तो ताच्या धन्याक पाटी दिवंक हांवें तिका सांगलें हां आनी ह्या खातीर म्हाका तिचो राग आयलो तेन्ना तिणें म्हळें तेन्ना तिणें म्हणलें खंय आसा तुजो दान धर्म खंय आसा तुजो दान धर्म खंय आसा तुज्यो बऱ्यो करण्यो खंय आसा तुज्यो बऱ्यो करण्यो तांचे वरवीं तुका कितें फळ मेळ्ळां तांच्या वरवीं तुका कितें फळ मेळ्ळा म्हूण आतां सगळ्यांक कळीत जाला आतां सगळ्यांक कळीत जाला केदीकच आसा पळया प्रामणीक मनशाचेर एक देव बिरदाच्या मनशाचेर केदीकच कश्ट आयल्या वेळार आपले असले उतर आमी सांगूंक घेना तांकां आमी दुखाक कारण जायना जो भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार आनी पळया आमचेर कश्ट आयल्या वेळार कोण पळय मागण्यान ना पळय तेणे पयलीं आमकां सांगचें कितें रेती रेक वेते मू हर एक हप्तो धांवते मू सेवेंत आसय मू कितें फायदो कित्याक जालें तांचे उलोवणें तशेंच आमकां आयकूंक मेळटा भाव भयणीनो हांगासर तशेंच जाला तुजो दान धर्म खंय उरलो तुजो देव खंय आसा कित्याक तुका अशेले कश्ट आयला तुवें केल्ल्या कामा खातीर तास तुका अशें मेळटा म्हणजे ती उलयता जाल्यार ते निजाय की ते तोबिताक ते कश्ट कित्याक येयल्ले आमी आयकुया केवळ आमी ते वयर कितें बरयलां तें मात्र आमी आयकून वचया तोबिताच्या बुकांत अवसर 1 आनी ओळ 3 थंय वयर हेडिंग मात्र आमी आयकुया तोबिताचो बूक अवसर 1 आनी ओळ 3 कितें सांगता तोबिताची कठीण परीक्षा तोबिताची कठीण परीक्षा म्हणून आसा आनीक उतर आमी आयकुया अवसर 1 आनी ओळ 10 थंय वयर कितें बरयलां अवसर 1 आनी ओळ 10 तोबीत बंदिवसांत पळय पयले तोबिताची कठीण परीक्षा कशें पयलीं तो बंदिवसाक वता आतां अवसर 2 आनी ओळ 1 वयर कितें बरयलां तोबीत आणलो जाता आतां तोबीत आणलो जाता पयले बंदिवसाक गेलो आतां कोडो जाता आतां अवसर 3 आनी ओळ 1 तोबिताचें प्रार्थन पूण इतले कश्ट येयल्या वेळार इतले ताका दगदणे येयल्या वेळार तोबीत आतां प्रार्थना करते आसा ताजे प्रतिफळ कशें आयकूंक मेळटा पळोवंक मेळटा अवसर 3 आनी ओळ 16 वयर कितें बरयलां अवसर 3 आनी ओळ 16 देव तोबिताचें आनी साराचें प्रार्थन आयकता देव ते प्रार्थना आयकता पळय आनीक इतले कश्ट येयले दगदणे येयले म्हणजे ना तोबीत कांय फुरपुरोवंक वचना या देवाचें शीण उलोवंक तो वचना बघा देवा लागीं तो वेता प्रार्थना करता आनी देव ते मागणें आयकता म्हणजे सांगता आतां ती 16वी ओळ आमी आयकुया अवसर 3 आनी ओळ 16वी ओळ तेच घडये देवाचे महिमे मुखार आमच्या दोगांच्या प्रार्थनाचो स्वीकार जालो देवाचे महिमे मुखार तेच घडये दोगांचो म्हळ्यार आनी एक भयण आसा सारा म्हण घेना ताका तशेंच कश्ट येयल्ले ताजेर जायते आरोप अपराध लायिल्ले पूण ती बी तशेंच आस्कार सुस्कारान ती मागता तिजे मागणें आनी तोबिताचें मागणें दोगांचें मागणें देवाच्या महिमे मुखार पावता म्हणून सांगता तेच घडी देखून आतां आपल्या एक प्रामाणीक एक नितीवन मनीस आपल्या देवा मुखार वचून घेवन अशें मागतना आसा आपल्या देव तेच घडी ते आयकता भाव भयणीनो तेच घडी देव आयकता पूण आमचें खोटेपण या आनी कितें वायट या आनी कितें कपाटीपण धरून घेवन मागल्यार ते देव आयकना देखून हाचे पयलीं सांगलें आसा आमचे कितले कश्ट आसा दूख आसा न्ही मनशां मुखार आमी सांगूंक वयचें न्ही केदीकच मनशां मुखार आपल्या आमचे कश्ट दूख केदीकच आमी मुखार दवरचें न्ही आतां न्ही की एका मनशा लेगीत तुमचो संबंद बरो उराजी जाल्यार आमी कितें करी जाय एका मनशा लेगीत बरो संबंद उराजी जाल्यार तुमचे कितें बोगणां कितें तुमची सेंटिमेंट आसा पळया कोणाक तुमी सांगिनातले विशय पुरा एका मनशा लेगीत तुमी सांगता जाल्यार त्या मनशा लेगीत एक संबंद एक बरो उरता वय मू
म्हळ्यार तो मनीस कितें जेनता ओ यो पळया कितले विशय आसूं दी कितले सिक्रेट आसूं दी म्हजे लागीं मात्र सांगता कित्याक ह्यो पातयणी असो मोगा असो विश्व असो म्हणून तो मुखलो मनीस ताका लेखता आनी तो तशेंच करता म्हळ्यार एक बऱ्या संबंदांत आसल्या वेळार आमी खंयचे विशय आमी लिपयना पुरा उक्त्यान आमी सांगता हेरांक आमी सांगिना पूण त्या मनशाक आमी सांगता वैमू तेच प्रकार आसा पळया तेच आमी ते मनशाक सांगचे बदलाक देवागत आमी ते पुरा आमी एकांत पुरा कळयतना देवासून आमचो संबंद तेच प्रमाणे बरो जायना गी घट जायना गी त्या देखून सांगचे भाव भयणीनो आमचे कितले कश्ट दूख आसूं दी हांगा देखून सांगले विनोण तेल्या उपरांत आमचे कश्ट दूख आमी उक्त्यान हेरांक आयकूनचे बरी सांगचे न्ही हेरांक आयकूनचे बरी आमची दुखां गळोवन घेनी या आमची पुरा सिंतीम हेरांक दाखोवचे खातीर आमी सांगूंक नजो भाव कित्याक म्हळ्यार तशें अर्थ कितें गे म्हळ्यार तुमी हेरांक सांगते आसा तितलेच देव म्हाका उबे आसे पूण तुका आनेकल्याक सांगूंक घेना मागीर तांणी कितें पाटी जाप दिवचे गी या तुका मेळचे गी कितें जालें भावा कितें जालें भयणी मागीर तुमचे मागीर मदें संबंद मागीर दुसरेच जाता मागीर तशें जावंक आमी सोडिनाजो बगर कितले दूख आसूं दी कश्ट आसूं दी हर एक फुडें आमी देवा मुखार आमी दवरूंक घेवंक जायचे त्या देवा मदें आमचो मदें संबंद घट जाता मात्र न्ही देवाक ते मागणी आहे आनी ते देव आमचे मागणी ते स्विकार करता तेच घडये म्हूण सांगता आतां दानियल देवाक उलो मारतना बी थंयसर तो देवदूत येवन सांगता न्ही गी आमी आयकता न्ही गी दानियलाचो बूक अवसर 10 आनी ओळ 14 गी म्हणून डॅनियल चॅप्टर 10 वर्स 14 कितें सांगता 12 हां वय ताणें म्हाका म्हळें हां दानियल भियेनाका कित्याक जणवाय जोडूंक आनी तुज्या देवा मुखार तुकाच कल्तो करूंक तुवें मौन दिलें त्या पयल्या दिसात हांव तुजी उतरां देवान आयकल्यात पयल्या दिसा देवान ते उतरां आयकलात म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार तो देव म्हाका इतलो खालतो आसलो गी इतलो बळो आसलो गी एका जाग्यार सांगता न्ही की तो निर्दोशी तो जावन आसलो भाव भयणीन अशें आमी मागतना देव पयले पटी ते पयले दिसा ते मागणे देव ते स्विकार करता हांगासर तो बी जाल्यार ताचे कश्ट जाल्या वेळार देव म्हाका असो घेवन हास्का सुस्कारान तो प्रार्थना करता आनी तेच घडये ते देव ताचे मागणे तो आयकता भाव भयणीनो साराचे मागणे बी तो आयकता देखूनच आसा पळया आमी अशें मागतना देव आमकां आयकता आनी केदींच आसा पळय एकलो कश्टा पडला म्हणटना ताका बोट जोखून आमी सांगचें न्ही यो देवाक माननातलें कितें केलां आसूंक पुरो कितें अपराध केला आसूंक पुरो वायट केलां आसूंक पुरो देखूनच ताची ती कश्ट ह्या दगदनी ताका येयला म्हणून आमी केदींच तें सांगचें न्ही कित्याक म्हळ्यार देवाची ते कठिणाची परीक्षा जावन तेन्ना आमी आयकलें न्ही गी देवाची ते कठिणाची परीक्षा जावन आसता भाव भयणीनो जॉबाचे जिणें तशें जावंक ना गी देवान ताची परीक्षा करूंक ना गी ताचे पतीने कशी जाप दिल्ली आमी आयकुया जॉबाचो बूक अवसर 2 आनी ओळ 9 कितें सांगता जॉब चॅप्टर 2 वर्स 9 कितें सांगता आमी आयकुया तेन्ना ताचे बायलेन ताका म्हळें तूं तुज्या प्रामाणीकपणान आनी कितीर रावताय देवाचेर शिराप घाल आनी मोर देवाचेर शिराप घाल आनी मोर पळया न्ही कितले कठिणाची उतरां पळया आयकूंक जाय ती पयलेच तो कितलो कश्टान तो पडला इतलो देस्पर तो जाला असले उतरां पळय ताका आयकूंक मेळटाल्यार मागीर ताजो भावार्थ ह्या बरोसो खंय उरत भाव भयण देखून सांगले ते जीब जावन आसा उजो तो जावन आसा ताका आमी नियंत्रण आमी दवरूंक जायची केदीकच आमी हेरांचे कोडी करचे न्ही हेरांक धंडळोंक ह्या हेरांचे सोंसणिके सांडूंक आमी कारण जावचें न्ही देखून असो दावीद राय मागता न्ही गी आपल्या तोंडाचेर आपल्या वंटाचेर एक राखणो तो दवर म्हणून मागता पळया किर्तनाचो बूक अवसर 140 आनी 1 आनी ओळ 3 साम 141 वर्सेस 3 कितें सांगता सुरेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या वंटाच्या दारा कडेन एका पारेकाराक दवर एका राखणो तूं दवर एका पारेकाराक तूं दवर हे हर एक दीस हे मागणी हांव सकाळी उठला घडये खातीर म्हज्या खातीर मात न्ही कुटुंबा खातीर मात न्ही सगळे दैवी कुटुंबा खातीर हर एक दीस हांव ते मागता आमच्या तोंडा मुखार एक राखणो तो दवर कितें तुका मानवता ते मात्र उलोवंक तुका कितें मेसवता ती मात्र आमी उलोवंक कित्याक म्हळ्यार आमच्या उलोवण्या वरवीं जायते बाजाक जाता भाव भयणीनो जायते बाजाक जाता जायते जाग्यान आमी शांत रावले जाल्यार कितलेगी झगडे कितलेगी मारामारी कितलेगी खून आमी सुकयत आसले पूण त्या जाग्यार आमी ते उलोवन घेनस जायत्यांचें समाधान पाड करूंक आमी कारण जालां भाव भयणीनो जायते पडे ते आमच्या उलोवण्या वरच ते जाल्ले जावन आसा ल्हानशें कारण पुरो कितले घडिता आमच्या दोळ्या मुखार आसा पळय ल्हानशें कारण आनी भायल्या गांवांत आनी तुमकां कळीत आसा न्ही की आतां गन आनी कितें ते पिस्तूल तांकां पुरा लिगल जावन गेला USA पुरा लिगल जावन गेला ल्हानशे भुरगीं सयत एक प्राय केले तरणाटे सयत गन काण घेवन घुंवतात आनी आमच्या देशांत कांय उणें ना व्हड व्हडल्या अधिकाऱ्याचे पुरा भुरगीं पुरा व्हड व्हडले गन काण घेवन काले झगडे जाल्या कळत गन काण घेवन येवचे म्हाका आयकून अजाप जालें आमच्या गांवांत सयत पयल्यांच्या गांवांत जाल्यार पोर सुमार एक 2-3 म्हयने पयले एका भावान सांगले
अशें पुरा जाता हांगा ड्रग्स खंय मागीर आनी कितें खंय नाका तसलीं कामां पुरा जावन आसात खंय आनी एका कारणा खातीर तांचे मदें कालेगी आतां नाश्ते मनीस ते नाश्तेत वैमू तोय नाश्तत योय नाश्तत तांकां मदें कितले बरे इश्टागत आसला री तांच्या मदें एक बरें एक संबंध उरता गे तशेंच ल्हान ल्हानशे कारणा खातीर मागीर झगडे येता मागीर व्हड जाता वैमू त्या एक उतर आमी आयकुया प्रोबाच्या बुकांत म्हण्या बुकांत अवसर 22 आनी ओळ 26 कितें सांगता म्हण्य बूक अवसर 22 आनी ओळ 26 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया रागिश्ट मनशाची पळया रागिश्ट मनशाची इश्टागत करिनाका इश्टाघात करिनाका तिडतल्या मनशाचो सांगाती जायना तिडतल्या मनशाचो म्हळ्यार शॉर्ट टेम्पर म्हणटात पळया मुंगोवपा म्हणटा पळय तसल्या मनशाचो सांगात करिनाका म्हणजे देवाची सांगता पळय तसं म्हणजे सांगता आमी करचे न्ही भाव भयणीनो कितल्या फावटी आमी आयकूंक ना की अधर्म्य सांगता नश्ट्या सांगता आनी देवाक वळखनातल्या लोकांक सांगता बसना तो मनीस भागी म्हण घेवन तांचे सांगता आमी धरचे न्ही भाव भयणीनो देखूनच त्या गांवांत अशेंत तारणाटे तिथं म्हळ्यार म्हजे प्रायेन ती ल्हान मस्त ल्हान ते ल्हानशे विशय केले झगडे जाले खंय मागीर अशे झगडे जाले की म्हळ्यार मागीर ते झगडे जाल्या टायमार मागीर तांचो लोक हांचो लोक मागीर तांच्या इश्टांक पुरा आपयतात न्ही की तशें तेंच्या थोड्या इश्टांक पुरा आपयले खंय व्हडले बायक पुरा काण घेवन जायते लोक सांगता मेळ्ळे खंय हे पुरा झगडे करूंक पुरा मुखार सरले खंय पूण हांकां कळीत ना तांच्या हातांत हे आसा सामकें गन्न आसा सामकें गन्न आसा सामकें मागीर शूट करून सैती गेले खंय ल्हानसो गांवांत थंयसर पुरा सैती अशें पुरा कामां पुरा चलत एक 6 की 7 म्हयने पयले जाल्ले घडीत मागीर तांकां मागीर स्टेशनाक व्हेले मागीर ते होडांनी पुरा इल्ले सुकूंक पुरा गेल्ल्या टायमार तांकां सैती ते गंदा केले खंय तुका हांव जिवीशे मारता मगेर ल्हानशी पिळकडेन ल्हानशी भुरगीं कॉलेजीक वयची भुरगीं पळया न्ही खंय तन खंय वरी पावला पळय हो संवसार देखूनच केदेगेस भावाचेर आपले राग करचो न्ही म्हूण सांगता आतां ते उतर आमी परतेन आयकुया मातयेव वांजेल अवसर 5 आनी ओळ 22 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 22 पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय आनी जो कोण आपल्या भावाक आरेपेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडीत जाय सानेद्रीन सभे मुखार हाडीत जाय देखून आमच्या उलण्या वरवीं कोणाकी आमी जीवशे मारूंक नजो या राग द्वेश खंयचे आमी दवरूंक घेवन आमी हेरांचे जीव आमी काडूंक नजो भाव भयणीनो मात्र न्ही केदें कसो जाता पळय त्या कांतरांत मुखार तुमी आयकला जाल्यार एक जल्मची एक आवय सयती आपल्या मनान सयती हे भुरगे म्हाका कित्याक ह्या भुरगे म्हाका नाका आसले असले एक चिंता दवरला रे पुरो त्या भुरग्याक कितें जीवशे मारला बरें भाव भयणीनो हांगा इन्नर हिलींग केल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा एक आवय आपल्या गर्भांत एक भुरगे जल्मातले म्हणटानच ताच्या विशयान कितें म्हणे ओ भुरगे नाका आसले ही प्राय मस्त ल्हान जाले अशें प्रकार चिंता जाल्या रे आपल्या ते भुरगे आसा पळय त्या भुरग्याक अर्दो जीव काडला बरीच भाव भयणीनो ते भुरगे मागीर व्हड जाल्या उपरांत आसा पळय केदें कसो आसा पळय ते समाधानांत ह्या जीवंक ते खुशी वरिना तेजे मदीं केन्ना तें खातें आसता हे कित्याक ह्या संवसारांत जल्मलो कित्याक ह्या संवसारांत जल्मली मेल्ले जाल्यार कितले बरे आसले नाका आसले हांव एक उपकारा पडा म्हळ्यार ही चिंता परत ताच्या मतींत हाडयता कशें गे म्हळ्यार आवयन ताच्या मतींत म्हळ्यार ल्हान आसतनाच ते अशें परत चिंतल्या वरी भाव भयणीनो देखूनच भावाचेर राग करिनाका म्हूण सांगता आनी दावीद राय मागता आपल्या वंटाचेर एक राखणो दवर एक पारेगर दवर म्हूण घेवन कित्याक म्हळ्यार दावीद राय उतरान सुकूंक पडला घेना आमी आयकता न्ही की ते पुरा वाचचे नाका खाली आमी हेडींग मात्र आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 109 आनी वयर कितें बरयला 109 आनी ओळ 1 वयर कितें बरयला दुस्मानाचेर शिराप दुस्मानाचेर शिराप तांचो सगळे वाचल्यार आमकां ते वाचूंक सैती जायना कशें तो शिराप घालता तांचे सत्यनारायण जावन दी तशें जावन दी भुरगीं वाटेक पावडून दी तशें जावन दी अशें जावन मागीर म्हळ्यार ताका राग येयल्या वेळार ताणें सैती दुस्माचे शिराप घाल्ले आसा देखूनच तो मागीर मागता म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर अशें उतरां उलोवंक म्हाका दिनाका म्हण कित्याक म्हळ्यार जेजून आमकां दुस्मानाचेर शिराप घालूंक शिकयला लागी आमी आयकता न्ही की रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 14 आनी ओळ 10 कितें सांगता 12 आनी ओळ 14 वय 12 आनी ओळ 14 तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणलें हांवें पळय आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्ही शिराप न्ही कित्याक म्हळ्यार शिराप घालचें म्हळ्यार एक तराचें ते एक जीवशें मारला बरें ते खून केल्ला बरें भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार परत्या कोंबणे एकल्याचे शिराप घालता जाल्यार एक दीस तो शिराप लागता भाव भयणीनो देखून तो शिराप आमी घालचें न्ही देखूनच मागीर दावीद राय मागता म्हज्या तोंडा मागीर राखणो तो दवर मागीर आमी केदेंच तें मागोवंक जाय
आमच्या मते चिंतना सैती असले चिंता आमी येवंक आमी सोदचे न्ही आनी जेजोनी आमकां एकामेकाचो मोग करूंक मात न्ही दुस्माचो सैती मोग करूंक शिकयला वय मू लुकासो वांजेल हांव 6 आनी 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 कितें सांगता लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 to 28 पर्यंत पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा दुस्माचो मोग करा तुमकां द्वेषितल्यांक बरें करा द्वेषितल्यांक बरें करा तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया तुमकां शिरापतल्यांक तुमचेर कोण शिराप घालतात तांचेर आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतल्या पासत मागा तुमचे निंदा करतल्या पासत मागा तुका एक आपोल्यार मारतल्याक हा. दुसरो पलोय दाखया तुजो शेलो काडून व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरून आडय नाका आडय नाका म्हळ्यार दुस्माचो मोग करा तांकां विरोध करूंक वचनाका तांचेर शिराप घालूंक वचनाका मात न्ही दुस्माचो मात न्ही तेळा आमी आयकलें न्ही की आमच्या भाव भयणे पासत जीव दिवंक सैती आमी तयार आसूंक जाय जेमगे तर आमकां तितलें करूंक जायना जाल्यार केदीस आमी हेरांचे उणेपण वयर करचें न्ही हेरांचे गुन्हे आमी दाखोवन दिवचे न्ही ह्या मतीन तस आमी कोणाचे द्वेश राग खंयचे आमी दवरचे न्ही ह्या आमच्या उतरानच कोणाचेर कितें म्हणजे बदलाम घालचें न्ही कोणाचो भावात धंडळूंक या सोसणिके सुकूंक या कितें म्हणजे गुन्यांव करूंक आमी मुखार सरचे न्ही भाव भयण हे पूर आमी केल्यार आमी एका मनशाचो जीव काडल्या बरीच ते जावन आसा आनी जीव काडचे म्हळ्यार ताका ते सस्नाचे जिवीत तांकां मेळना म्हणून त्या आमी आयकल्या परतेन आमी आयकुया जो केले उगडापण अवसर 20 आनी 8 पूर आमी आयकुया आतां तांकां कितें राखून आसा खुनीगारांक कितें राखून आसा आमी आयकुया पूण भिवंकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक नश्ट्यांक खुनीगारांक व्यभिचाऱ्यांक माटमंत्रां वा बॉम्बे पुजा करतल्यांक आनी फटकिऱ्यांक हांकां सगळ्यांकी उज्यान जळटा तो गंध कसो सरोवर फावो जातलो तांकां गंध कसो सरोवर तांकां फावो जातलो म्हण सांगता पूण तांची वयली वळ कितें सांगता 7वी वळ जैतेवन जातल्याक पूण जैतेवन जातल्यांक ह्या पुरा पातकाचे जैतेवन जातल्यांक हे सगळें दायज मेळटलें हे सगळे दायज म्हळ्यार सर्गींचे दायज तांकां मेळटले देखूनच तेच सर्गींचे दायज आमी जोडूंक आमी मुखार सरया आमची सोसणीकाय खालतेपण आमी सांबाळून व्हरया सदांच देवाक मानूनचे उतर आमी उलया मानूनचे जिणी आमी जियेया आनी सदांच देवाक मानून आमी जिवन एकामेकाचो मोग करन देवाच्या त्या दायजान भागीदार जावंक आमी फुडें सरया सर्गींचो आमचो बाप सर्वांक आमकां त्या कुरपेन भरोवन दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन